Cracked ceilings, leaking roofs, and sewage nightmares, Goa's old housing board colonies like Baina are crumbling, putting residents at risk. Once a promise of affordable shelter, these buildings now stand as grim reminders of neglect, with haphazard expansions and unsafe conditions turning them into concrete slums. Hiru Mahale reports from Ground Zero. आज आम्ही असं हाऊसिंग बोर्ड कॉलनी बायणा आणि ही हाऊसिंग बोर्ड कॉलनी जी फाटली कितलीशी वर्सां हे रिपेअरिंग वर्का खातीर मागतात. हांगासले रिपेअर वर्क जावपाक जाय, मेंटेनन्स जावपाक जाय, तशेंच ती मेंटेन करतलो जाल्यार खंय तरी हाऊसिंग बोर्ड ऑथॉरिटीन हेचेर खंय तरी काम करपाक जाय. पूण सध्या हे रहिवासी मागतात की सध्या हे त्याचे जे सिलिंग हा ते कोलॅप्स जावपाक लागला आसा, तांकां लिकेज जावपाक लागला आसा, पावसान तर तांचे हाल जाता अशें तांचे म्हणणें. आनी ते मागतात की आमदारान हातून लक्ष घालपाची गरज आसा, आमदारान हांकां एश्युरन्स दिल्ले खरे, पूण खंय तरी अजून मेरेन हेचेर काम जावना अशें तांचें म्हणणें. तांच्यांनी मागला की खंय तरी आमदाराचेर लक्ष घालपाचें, तशेंच हाऊसिंग बोर्ड जी हा त्यांच्यानी हेचेर खंय तरी लक्ष घालून तांकां रिपेअर ना त्यांच्या नावार करून तेजे करून ते आपण स्वताचे आपले काम करू शकतात, जे बिल्डिंगेन रिपेअर वगैरे ते करू शकतात. ना जाल्यार तांकां खंय तरी फुडलो स्टेप घेवचो पडटलो अशें तांच्यानी म्हणलें हा. पळयात तांच्यांनी कितें सांगलें ते. आमकां लास्ट इलेक्शनच्या पयलीं आमकां आमदारान एश्युरन्स न्हू प्रॉमीस केल्लेले की तो जिखलो जाल्यार विदीन 6 मंथ आमचो जो हाऊसिंग बोर्डाचो इश्यू आसा तो सॉल्व करतलो म्हणून. आनी हो इश्यू सॉल्व जातलो म्हणून आमी सगळे जाण ताच्या वांगडा उबे रावले. आतां ऑलमोस्ट 3 वर्सां जावन गेल्लेली आसा, आमचो इश्यू तो अजून सॉल्व जावना. ओके. आनी आतां पळय, आतां फुडल्या म्हयन्यान पावस येवपाचो आसा, हांगा धाकटी भुरगीं खेळटा, हांगा लोकांचो मुवमेंट आसता, लोक वॉकिंग येता. फाल्यां जर कितें जर सज्जा पडलो, कोणाचेर कितें वायट बरें जालें जाल्यार हेका जबाबदार कोण? एका जबाबदार कोण? आनी हो प्रश्न 1-2 लोकांचो न्हू, 1-2 फ्लॅटाचो न्हू. हांगा आमची सोसायटी आसा ती 32 फ्लॅट आसा, तेंची सोसायटी आसा ती 40 फ्लॅट आसा, तेंची आसा ती 30 फ्लॅट आसा. अशें करून आमी सगळे एकामेकाच्या हेचेर आसलेले, कनेक्टेड आसलेले. आमचें काम जालें उपरांत तेंचें काम जातलें म्हणून ते आशेर आसलेले, तेंचें काम जालें उपरांत तेंची सोसायटीचें जातलें म्हणून ते आशेर आसलेले. अशें करून आमी सगळे वेल कनेक्टेड रावन आमी तेच्या वांगडा उबे रावलेले. बट आमची रिक्वेस्ट कितें आसलेली, आमकां जे हाऊसिंग बोर्डाचें जे लँड आसा एक तर आमच्या नांवार कर, नाजाल्यार आमकां ही बिल्डींग आसा ती आमकां रिकन्स्ट्रक्ट करून दी म्हणून हे आमचे तेजे कडेन मागणी आसलेली. आनी हे दोना भितरले एक तो करतलो म्हणून आमकां एश्युरन्स तेणेन प्रॉमीस केल्लेले आसा. आतां कितें जाल्लेलें आसा पळय सर, आमकां तो स्वता आमदार, सरकार तेजो, CM तेजो, मिनिस्टर तेजो, जाल्यार आमचें काम कित्याक जायना? आमचें काम कित्याक जायना? आमची सोसायटी आमी ऑलमोस्ट आतां कितले वर्सां जाले आमचें डॉक्युमेंटेशन लायनअप करपाचें आमी लायनअप करून ताका दिलें. जे एप्लिकेशन सबमीट करपाचें तें एप्लिकेशन सबमीट केलें आमी, पूण अजून आमकां काय तेजो आउटपूट मेळना. सध्या लोक रावतात सगळ्या फ्लॅटांनी काय सध्या बियॉन्ड खाली केला अशें कितें? ना, सगळे तशी बिल्डिंग आमचे तशें अजूनय तितल्यो वीक जावना. बिल्डिंग स्ट्रॉंग आसा, सगळे जाण आमी सुशेगाद रावता. सो कितें वायट घडच्या पयलीं आमी तेजो इश्यू आसा तो सॉल्व करून दिवचो म्हणून आमी ताका रिक्वेस्ट करता. आमी जे सगळे जाण तेच्या वांगडा रावन तेच्या खातीर आमी जी दारां ओपन करूंक शकता जाल्यार ती दारां बंद करूंक शकता. हेजेरूय ताणेन विचार करचो, इतलेंच मागता आमचेर मातशी दया माया करची आनी आमचो तो इश्यू आसा तो बेगींतल्या बेगीन सॉल्व करून दिवचो. चांगला प्रॉमिस केला की आम्ही तुमची 6 महिन्या भितर करून दिता. ताका आता 3 वर्सां जावन गेली. बिल्डिंगेची कंडिशन जर तुम्ही पळयात, रावपाची कंडिशन ना. पयसून स्लॅब कोसळटा, इल्ल्या त्याच्यावर स्लॅब कोसळटा, काहीच ना. आणि करता म्हणटा काहीच ना. आम्ही एक 4-5 महिने भितर एकदा मेळपाक गेले ताका, त्याने इतलेंच आमकां सांगलें त्यांनी, हांव त्या बिल्डिंगे ल्हानाचो मोठो जाला, हांव तो बंद करून. We all have been going on and off, to MLA Amonkar, and we have placed a request to him regarding our building, But so far nobody has cared to, come and see this situation of our building. So I please request our MLA and all the higher authorities, to please come and see the building, what is happening around. And before the rain starts, and before any casualty take place, please help us. Thank you. Yeah, what all problems you face in this building? There is a leakage, there's sewage problems. There are so many things, I just want somebody to come and have a look, at the building, especially the rooftop. There is a leakage that is going on and some damages, that's it. How you manage all those things to make repair work and all? I do it on myself, As a single person, it's not possible for me, every now and then to go and check what is happening, the damage and all, Please address our problems. Our situation is very bad. At least in the rainy season, it's too bad. Sometimes the wall collapse, some things fall down. Please, I request our honorable MLA to please look into this as soon as possible. Hiru Mahale, Manish Parab and Vaishnavi Sargaonkar for Goa 365.